आमी आता अशा धर्तरेर रावता जय अंडरपास हो लोकांक खातीर बांदपाक जाय, गोरवां आनी सुण्यांक खातीर न्हू। हे आमकां सरकाराक समजावचें पडटा। काँग्रेसीन जीएमसी मुखार आशिल्ल्या पेडेस्ट्रियन अंडरपासाच्या सुवातेर सरकारा आड तिडक उक्तायली। गोरवां आसा पळय ते ह्या इंजिनियरां परस हुशार, कारण ज्या अर्थान पोल घालूंक ना तेवटेंतल्यान चलून येवंक जाय म्हूण तांकां कळटा, पूण तें हांकां कळना। म्हणजे हे इंजिनियर काय कुजनेर? हे काम जितले बेगीन जाता तितले बेगीन सरकारान करचें, आनी जर केलें ना जायत जाल्यार फुडें कितें करूंक जाय पळय तें आमी करतले। घडणुको जावपाची वाट पळोवची न्हू, पायाभूत सुविधांनी लोकांची सेवा करची, अपयश उजवाडाक हाडचें न्हू, अंडरपास दुरुस्त करात आनी ह्या वेळार मात लोकांक मतीन घेवन ताची रचना करात। हो सरकार लोकांक मुळाव्यो सुविधा दिवपाक अपेशीत थारला, काँग्रेसीन थेट आरोप केला। पेडेस्ट्रियन अंडरपास जो आसा बांबोळे क्रॉस लोकांक करपाचो, थंय गोरवांची इतली घाण आनी सेक्युरिटी बी थंय कांय ना। ह्यो कंप्लेनी आमच्यो महिला प्रेसिडेंट आसा सुनीता पेडणेकर, किंवा युथाचो प्रेसिडेंट आमचो आसा टेरन्स पिकार्डो, ब्लॉक प्रेसिडेंट आसा ताचे कडेन कंप्लेनी येवंक लागल्यो, म्हजे कडेन कंप्लेनी आयल्यो। सो हेका लागून आमी हो टॉपीक प्रेस घेवंक जाय म्हणून न्ही, आमी हो पयलो हो टॉपीक नदरेक हाडून दिल्लो ऑथॉरिटीच्या। 3 वीक जाले कांयच एक्शन जावना, तेका लागून आयज आमकां थंय स्पेशल येवचें पडलें, कारण सरकारान तेका पोल्स घाल्या एके सायडीच्यान, आनीक कित्याक गोरवां येवंक जायना म्हणून बरें काम केलां सरकारान, आनी दुसरी सायड ओपन दवरल्या। जनावरांक जें कळटा तें हांकां कळना म्हणटकच ते इंजिनियर न्ही, हे कुजनेर आसतले, आनी असलोच प्रॉडक्ट सरकाराक मेळटलो कुजनेराचोच, कारण हे ऑक्शन करता न्ही पोस्ट, आनी तें हांव सांगना ऑक्शन करता म्हणून, तेंचेच आमदार आनी मंत्री सांगता, हे पब्लीक डोमेनान आसा ते उलयल्या ते। आमी सांगूंक सोदता म्हणजे हे जे अंत्योदय तत्वाचेर सरकार चलता म्हूण सांगता तें हें सरकार अशें, ते लोक कितें मागता तुमचे कडेन? डिमांड आसा तेंचो, आमकां हें दी आनी तें दी म्हणून। सादे लोक मरते, बसीन भोंवपी लोक कोण आसता, जेंचे कडेन गाडयो ना, मोटरसायकली ना, हे लोक मरते। ह्या लोकांक जर हें तुमी बेजीक जर दिवंक, सेक्युरिटी कितें आसा थंय? एक गुरुवार बायल जर थंयच्यान आपल्या ल्हान 10 वर्सांच्या भुरग्याक बरोबर घेवन येता आनी ती समज प्रेग्नंट आसा आनी 10 गोरवां आसा भितर, आनी कितेंय अनटुवर्ड इन्सिडंट जर फाल्यां थंय जालो जाल्यार जबाबदार कोण? सरकार। फाल्यां कॉम्पेन्सेशन डिक्लेअर करतलें, कॉम्पेन्सेशन दिवपाक विक्टिमाच्या घरा मागीर हेंचें कॉम्पिटिशन, फोटवार हांव येता काय तूं येता काय म्हणून। हो आमचो एक्स MLA डेव्हलपमेंट करपाक जाय म्हणून दुसऱ्या पक्षान गेल्लो न्ही, कितें डेव्हलपमेंट केलो तुमचे सायडीक वचून तें सांग म्हाका। एक डेव्हलपमेंट दाखोवचो ताणें केला म्हणून। आक्सीची जी टाकी बांदल्या उदकाची ती केन्ना केल्ली? वेन ही वॉज इन काँग्रेस रेजीम। गोवा वेल्ल्या ग्राउंडाक 5 फावंडेशन केन्ना घातली तुवें फावंडेशनां? जेन्ना तूं काँग्रेसीन आशिल्लो तेन्नाच। देवरा पंचायत घर बांदलें येदें व्हडलें कोट्यांनी रुपया मोडून, पाटये ग्राउंड केन्ना केलें? काँग्रेसीन आशिल्लो तेन्ना। तूं डेव्हलपमेंटाच्या नांवार जेन्ना पळय केला ते सायडीक तेन्ना एक प्रोजेक्ट तुवें केलो म्हणून दाखय। गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिगीस, गौतमी गांवकार आनी मुजेब शेख।